संवसारात विक्रमी तापमानाक लागून या वर्साचे हज यात्रे वेळार उण्यात उणे 550 यात्रेकरूंक मरण आयलां. हज सौदी अरेबियांत यात्रेक गेल्ले ते सगळे गोंयकार सुरक्षीत आसात अशी हज समितीचो अध्यक्ष उर्फान मुल्लान माहिती दिली. पळयात. आमी जे गोंयचे आमचे भाव हजाक गेल्ले त्यांचे संपर्काक आसात आणि आमचो गोंयचो मुख्यमंत्री माननीय डॉक्टर प्रमोद सावंत जो मंत्री आसा हज कमिटी तेजे अंडर येता, आमचे गोंयचे राज्यसभाचे खासदार बाब सदानंद तहांबे आणि आमचे सेंट्रल मिनिस्टर बाब श्रीपाद भाऊ हेही जे सगळे टचअपान आसा. आणि 29 जे आसा मरणां जी जाली, ही 29 मरणां जी जाली ही हजाक वचपाचे पयलीं जे इंडियन्स जे आसा, हज स्टार्ट जावपाचे पयलीं जे आसा तेजी जी आसा मरणां जाली. आणि मागीर जे आसा आफ्टर हज स्टार्ट जावन जे जाले मागीर 29 आणि इंडियन जे आसा 29 आणि 29 अशें करून जे आसा इंडियनाची जे आसा डेथ जाल्ली कडेन आसा. आणि हे जे आसा सगळे ओव्हर एज आसा, अबाव 60. मोस्ट ऑफ द हाजी जी डेथ जाल्या आणि ओव्हर एज आसा. तशेंच भायले जे आमचे देशाचे जे गेल्या, जे इजिप्त जावं आनी खंयचे जावं ते जे आसा थंय जायती डेथ जाल्या. नंबर ऑफ हे एक्झॅक्टली जे आसा टॅली फिगर आमकां मेळूना. हांव आमचे ऑल इंडिया हज कमिटीचे जो सेक्रेटरी आसा आत्तां तेजे कडेन उलयला आनी ते संपर्कान तशेंच आमचे हाजी जे गेले त्यांचे संपर्क आसा. आमचो मुख्यमंत्री जे आसा कोऑर्डिनेट करता. एकूच उद्देश आसा की आमचे जे हाजीज गेल्या गोंयकार जे आसा, स्पेशली हांव आमचे गोंयकार सगळ्या मुस्लीम बंधुवाक सांगूंक सोदतां की खंयचेच आमचे हाजीक जे आसा कसलेच जे आसा त्रास जावना. आमची सरकारान जे आसा दखल घेतल्या आणि सगळे जसे गेल्या हज सगळ्यांचे जे आसा कंप्लीट जाल्ले कडेन आसा. तशेंच ते आसा ते रिटर्न जे आसा नेक्स्ट मंथ जे आसा 19 तारखेर जे आसा ते रिटर्न येवपाचे आसा. सगळी व्यवस्था केल्ली कडेन आसा. आमचो सरकार जे आसा गंभीर आसा. आमी काल अमित शाह कडेन, आमचे होम मिनिस्टर अमित शाह कडेन आणि आमचे एक्शन अफेअर्स मिनिस्टरा कडेन, आमचे जे नॅशनल ऑल इंडिया कमिटीचे चेअरमॅन आसा, सो तेमी त्या संपर्कान आसा. हे आयज नाल्यार फाल्यां भितर जे अमित शाहजी जे आसा कॉल घेतले आणि सौदी अरेबिया गव्हर्मेंटा कडेन उलोवन जे आसा हे मॅटर जे आसा सॉर्ट आउट करपाचे आसा प्रयत्न करतले. गोवा 365 खातीर विलियम रॉड्रिक्स, मनीषा जाधव आणि संगीता ओली.